अमर म्हणून घालतलो अमराली बातमी सामकी व्यवस्थित आसता. बहिष्कार उदकाचो रायट टॅक्स ना आमकां सगळें खबर आसा. आनी मनीस अजून सगळ्यांक थोड्याक कळना, थोड्याक खबर आहा. आमकां इतलें जाय न्हू आनी कांय ना. सगळे अशें आसा विशय ना. लोकांक डिफिकल्टी सॉल्व करता आमची जबाबदारी ती करून घेता. तुमची बाबा तुमी आयज हांगसर कितें म्हणून येयल्ले आनी कितें म्हणून हांगसर बरें सोल्युशन जालें? एक गजाल कशी आसा की पयर पेपराचेर वाचलें हांवें कितें म्हणून की हांगसर एक पूल कोसळ्ळा म्हणून. हें एक तुमकां वालोर दिवपाचो पत्रकारांक, कित्याक असल्यो गजाली जेन्ना पळय घडटा न्ही तेन्ना तुमी त्यो सरकाराचे नजरेक येवपाक जावं कोण आसा तेच्या नजरेक येवपाक बरें पडटा. आनी तो हांवें पळयली एक जालें आनी ताजे नंतर मागीर सरपंचाक विचारलें, सरपंचानूय म्हाका सांगलें, बाकीचे पंच मेंबरांनी बी ते सांगतरी. पण हें म्हणटा कितें आसा की हे दिसांनी केन्नाय आमी येता तेन्ना या रे पळोवपाक, तो पळोवपाक या म्हणटा. हेजे पयलीं खूब तक्रारी आसात ह्या रस्त्याच्यो, कळ्ळें तुका. तेन्ना त्या तक्रारीक सगळें म्हाका तें एक्झॅक्टली आज कितें केलें, आज ह्या लोकांनी सगळें वेवस्थीत ते प्लान दिवन हाडून दाखोवन एक बरी गजाल केली की म्हाका तें अंडरस्टँड जालें कितें एक्चुअल फॅक्ट आसा तो. आनी आतां आमी ते कार्यक्रमाक गेल्ले, एक कार्यक्रम आसतालो हांगसर सोसायटीचो आनी हेजो हँडिक्राफ्टाचो. आतां इतले लागीं पावल्या आनी त्या कोतान म्हणल्यार सरपंच म्हाका म्हणपाक लागले, ते म्हणटे पळोवया लोकूय म्हणपाक सदां म्हणपाक हें करता आनी जमल्या थंय म्हणपाक लागलो. म्हणटकीर हांवें कितें केलें, हें एक्झॅक्ट वस्तुस्थिती पळयले उपरांत म्हाका कळटलें की बाबा कोणाक आपोवपाचें, कोणाक आपयलें, कितें केलें जाल्यार हें सोल्युशन जातलें. आनी हांव इतलें सांगपाक शकता की हें सोल्युशन करून दिवपाची जबाबदारी म्हाजी आनी ती जबाबदारी हांव दितलो करून. आनी भाऊ लोकांनी एक डिसिजन घेतलेलें की झेडपी इलेक्शन बहिष्कार घालपा म्हणून, हेजे बद्दल तुमकां लोकांक कितें सांगूशें दिसता? पळय हांवें आतांय सांगलां कितें आतां आतां अशें धरुया की एक आतां एक खंयचो पूल मोडपा जाय, कोणाक खबर आसता. आनी इलेक्शन डिक्लेअर जालां जाल्यार इलेक्शन लागीं आसा, तो पूल मोडला आमी केलें अशें केलें म्हणून जायना. आनी ह्या खंयच्या गांवांत बहिष्कार घातलेय म्हणून जायना. आमचो अधिकार जो पळय आसा पळय न्ही तो आपलो मनीस निवडून येवपा लागून आमी तो एक्सरसायज करपाक जाय, वापरपाक जायो. आनी हांवें तांकां आतां सांगलां आनी तेणी आयकलां कितें म्हणून की हें आमी पळय कितें पळय केलें तें बरें आसा. एकदां आतां करता न्ही तिडकीन कोणूय कितें करता कितें म्हणटा, पूण मागीर तें समजतरी मनीस तें दुरुस्ती करता. सगळे लोक म्हणटा ते एकजुटी रावन मतदानूय करताले, बहिष्कार तेणी घालचोय न्हू ह्या इलेक्शनाचे हेजेर फाल्यांच्या. आनी हें काम करून बरे भाशेन पळय घेवपाची मागणी मारली न्हू तें करून हांव तांकां दितलो.